काही दीस पयलीं थोड्या लोकांनी हांगा बोवाळ केलो की एसटीपीक लागून एसटीपीची आमकां गरज ना. सो त्या खातीर थोडेशे मुद्दे हांव सांगपाक आयला. म्हजो वार्ड जर तूं पळयलो जाल्यार वार्ड नंबर 15 जो ह्या ब्रिजाच्या ओपोजीट आसा. थंय अशी घरां आमची वस्ती वाडलेली आसा आनी जागो कमी जाल्ले कारणान आमच्या लोकांक थंय सोकपीट आनी सेप्टीक टँक बांदपाक जागो नाशिल्लो. आनी ह्या वाठारांत जे वॉटर टेबल आसा ते खूब हाय आसा. ताका लागून कितें जातालें की हे जे आमी सोकपीट बांदतालीं आनी हे जे आमी सेप्टीक टँक बांदताले ते खंय ना खंय उदक लीक जावन ह्या जे न्हंयच्या वाटेन ह्या उदकाक मेळटाले. तशेंच आमचो एक नाला आसा जो जी सुडाचे मार्केट आसा थंयच्यान कनेक्ट जावन तेंय उदक ह्या उदकान ते मेळटा. सो आतां मुद्दो जाल्लो की आमकां एसटीपी नाका म्हणून. म्हाका पूण सांगूंक दिसता की आमकां सगळ्यांक ह्या कुडचडकारांक खरेंच एसटीपीची गरज आसा, कारण आमकां जागो उरूंक ना. किंवा लोकवस्ती जशी वाडली तशें तशें सगळ्यांची आपली घरां वाडली, लोक वाडले आनी आमचे कडेन ते सोकपीट बांदपाकूय जागो ना. आनी आतां त्या कारणाक लागून आतां हो एसटीपी जो आमकां प्लांट येतलो ताची आमकां खूब मदत जातली. त्या कारणान आमकां हे जे कनेक्शन जातले, हे जे उदकाचे हाजे सोकपीटाचे आनी हाजे जे करपाचें आमकां आशिल्लें ते आमकां करचें पडचें ना. आनी त्या कारणाक लागून आमचें वॉटर टेबलूय बरें उरतलें आनी तें दुशीत जावचें ना. आतां सांगपाक म्हणल्यार नाला, आतां एक आनीक तांणी मुद्दो काडिल्लो की हो जो नाला आसा आतां थंय गणपती विसर्जन जाता. हांवूय ह्या वाठारांतलेच चली, आमचोय गणपती हांगाच विसर्जन करतात. आतां पळोवपाक गेल्यार नालाचेंय उदक हांगा येता आनी इतलीं वर्सां जालीं आमी हांगा गणपती विसर्जन करतात. एसटीपीक विरोध करपाक लागून ताणें म्हणलें की तें दुशीत घाण उदक तुमी हांगा सोडटले, पूण म्हाका दिसना की ते तशें करपाक तांकां अलावड सुद्दां आसा. जेन्ना एसटीपी बांदता खुबशे नॉर्म्स आसतात, खुबशे ते पाळपाक पडटा. एसटीपी जेन्ना हांगा बांदतलो आमकां आश्वासन दिल्लें आसा की तेजे पीएच मेंटेन करूनच जें उदक उरतलें, जें दूशीत आसचें ना, तातूंत एफ्लुएंट काय आसचें ना, तें सोडलें वतलें हांगा आनी ताजो त्रास कोणाक जावचो ना. सपोज हांगा ते उदकाक तांणी लागून ते ओपोजिशन हाडटात. म्हाका दिसता ह्या नाल्याक आमी कितें करूं शकता. नालो आपली वाट काडून ह्या उदकान येता आनी आमी हांगाच गणपती विसर्जन करतात. आनी एसटीपी हो आमकां गरज आसा आनी काळाची. म्युनिसिपालिटी रिप्रेझेंटेटिव्हान एक बायट दिली की हांगा जो एसटीपी प्लांट जाता हो हांगा जायो, गांवाक जायो म्हणून त्यांनी हांगा येवन समज बायट दिली. पूण सांगपा म्हणल्यार कितें आतां पॉलिटिक्स तापलां. आमी आतां झगडोवपाक जेन्ना हांवें नाल्ल फोडलेलो प्रमोद सावंत आमच्या ऑनरेबल सीएमान हो प्लांट बांद तेन्ना नाल्ल फोडलेलो तेन्नाच्यान आमी झगडतात. आनी तेन्नाच्यान झगडोन आमी इतली 2-2, 3-3 बॉक्स फायली जाल्यो. कश्यो जाल्यो हांगसरल्यान पणजे ऑफिसांनी वचोन झगडोन तेंचे कडल्यान डॉक्युमेंट घेवन येयले आनी आमी येदी व्हडले बॉक्स फायली केल्यो. आतां सांगपा म्हणल्यार कितें जालें पळय, हांव एक बारीक मनीस, हांव कालूय पणजे आसलो, आयजूय पणजे आसलो. 2 दीस तुमची जे काल कावन्सिलर उलयली पळय तेजी म्युनिसिपालिटी अख्खी काल पणजे आसलेली आनी सांगपा म्हणल्यार हांव एकलो आसलो आनी म्युनिसिपालिटी 2-2, 3-3 एडवोकेट घेवन येयली. म्हाजे कडेन पयशे ना एडवोकेटाक दिवपाक आनी हांव झगडटा पब्लीक इशू घेवन. हांव गुगला वयल्यान डॉक्युमेंट हाडटा आनी खंयसरल्यान डॉक्युमेंट हाडटा, म्हाजें हांव प्रिपेर करतां. म्हाजें हांव प्रिपेर करून सुद्दां ते एडवोकेट घेवन येवन सुद्दां तेंचे कडेन उत्तर ना. हे ते कावन्सिलर वचोन म्युनिसिपालिटी विचारा आयज 2 दीस सुशांत म्युनिसिपालिटी आसलेलो काय ना काय म्हणून. आयज लोकयुक्त आसलेलो, काल स्टेट इन्फॉर्मेशन कमिशनाक आसलेलो. दोनूय दीस म्युनिसिपालिटी थंय आसलेली. आतां सांगपा म्हणल्यार पळय आतां आमी कितें करता तें सांगता तुका. हे जे कोण रिप्रेझेंटेटिव्ह उलयल्या काय ना, ताका हो मुद्दो मांडपाक फूल लोक आसा. तेजी तो एक तेणें आपलो पॉयंट लोकां मुखार दवरला. हांव कितें करता सांग तुमकां सद्या. आतां हांव परत इन्स्पेक्शन आपयतां. हें इन्स्पेक्शन हांवें एकल्यान केल्लें हांगा हाडून. आदित्यान केल्लें आनी कोण आमगेलो सिरील बाब आसलेलो, शेवसोडेचे आसलेले, हें एकल्या 2-3 जाणांनी मेळोन केल्लें. आतां हांव इन्स्पेक्शन आपयतां आनी तुमची घरांनी येता. तुमकां 2 ऑप्शन दिता. एक कावन्सिलर मारा काडून म्हागेले येता तेन्ना, नाजाल्यार तुमी इन्स्पेक्शना येया. 2 ऑप्शन फक्त. कावन्सिलर समज तुमी मारले न्हू, हांव एक्टिविजम म्हणटा बंद करता. हांव भायर आसलेलो आनी हे जेई आनी एई आनी कोण आमी घेवन पळय आतां कोर्टांनी भोंवता पळय तांकां जो म्हयन्या इन्कम आहा पळय तो सद्या वर्सां जोडटा. इतली सॅलरी इतली मिळकत घेवन ते पयशांतले घेवन हांव पणजे वचोन हे झगडता. तुमी कावन्सिलर मारा जरूर कारण म्हाका अक्कल येवपाक कित्याक आनी 21 वर्सांनी आमी मरतले वयतले. मरतन खंय तरी झाडाचेर हांगा हे पळय खंयची झाडां आहा पळय लटकतले आनी लटकतकीर दिसतलें अरे लोक म्हाजे बरोबर नासलेले मरे म्हणून. कोणा खातीर आमी झगडटाले, कोणा खातीर गाडयेक 4 व्हिलरां पेट्रोल घालपाक पयशे ना म्हणून 2 व्हिलर घेवन वतान भाजोन पणजे वयताले. हें आतां कळपा जाय. 2-4 दीस भितर इन्स्पेक्शन आपयता.
तुम्ही येवपा जाय इन्स्पेक्शनाक, ना जाल्यार कान्सुलार मारपाय, जणू काय हांवें हे सगळे पब्लीक इश्यू घेवपाचे बंद करपाक जाय. हे तुमकां इतलेंच सांगता. जाय जाल्यार इन्स्पेक्शन अटेंड करा, सोडून दिया, गांव काबार करया, न्हंय काबार करया, झाडां काबार करया, सगळें मेळोन काबार करया. आणि जर फोट उलयता तुवें ताका स्टेटमेंट दिवपाक लावना म्हणून, जाल्यार काब्राल हांव तुका ओपन चॅलेंज करता. तुवें सांगचें प्रेसा येवन, ना रुचान सांगचें की काब्रालान आपणा स्टेटमेंट दिवपाक लावना म्हणून. आणि जेन्ना तूं सांगतलो प्रेसा येवन की आपूण रुचा स्टेटमेंट दिवपाक दिवना, तेजे 5 ते 10 मिनटां भितर हांव हांगाच उब रावता आनी तुवें ताका स्टेटमेंट दिवपाक लायला म्हणून प्रूफ दिता. हांगा राव ना एविडन्स दिता तुवें ताका स्टेटमेंट दिवपाक लायला म्हणून. हेजे पयर महिला मोर्चा तुमगे मिटींग जाली. महिला मोर्चा मिटींगे दीस तुवें रुचा सांगलें वच आनी स्टेटमेंट दी म्हणून. तुगे तो कोण तो रील करता ताका धाडलो तुवें आनी ताका स्टेटमेंट घेतला. कळ्ळें न्ही? रुचान आपणा मर्जीन स्टेटमेंट दिवना. आणि जर रुचा आनी काब्राल जर सांगता की आपणा मर्जीन ताणें स्टेटमेंट दिलें म्हणून आनी प्रेसा सांगचें, जाल्यार हांव हांगा उब रावन 10 मिनटां भितर प्रूफ दिता, एविडन्स दिता की हो स्टेटमेंट काब्रालान दिवपाक लायलो म्हणून. इतलो हो नालायक मनीस, जेन्ना हेजेर कसलें संकट येता हेका ताक ना उलोवपाची, हो आमच्या भयणी आनी आमची बायलां मुखार काडटा. इतलो हो नालायक मनीस, हेका उतरां ना सांगपा. हो ह्या नालायका त्या कदेलार न्ही, ह्या नालायका कुडचड्यार रावपाक रायट ना. ह्या नालायका ह्या कुडचड्यार रावपाक रायट ना. आणि पयर हांव ते इंस्टाग्रामा वयले म्हाका कोण तरी धाडले, कितलीशा शेकड्यांनी लोकांनी म्हाका व्हिडिओ धाडलो आनी